आमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की पाकिस्तान जो देश आसा हो आतंकवादी एक्सपोर्ट करपाचो आनी आतंकवाद एक्सपोर्ट करपाचो देश म्हणून सबंद जगभर तांची वळख आसा. आनी आमचे भारत देशान सदांच टेररिस्ट अटॅक करून हाडप आनी आतंकवादी घटना करून हाडप हें पाकिस्तानाचें सदांच आज पर्यंतचें काम आसा. आनी हालींच्याच दिसांनी आमी पळयलां की पहलगाम जो ट्युरिस्ट स्पॉट आसा काश्मीराक आमच्या, थंय एक टेररिस्ट अटॅक जालो आनी कितलेशेच निर्दोश निरपराध लोकांचो थंय जीव आतंकवाद्यांनी घेतलो. आनी आज गोंयान आनी सबंद देशान वातावरण अशें आसा की आज युद्धस्थित परिस्थिती निर्माण जाल्या इंडिया आनी पाकिस्तानाच्या विरोधान. आनी अशे परिस्थितीन आज सबंद देशांतले लोक ते वेगवेगळे जाती धर्माचे जात धर्म आपली पळयनासतना एकठांय जाल्या, वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टीचे लोक एकठांय जाल्या. आनी अशा वातावरणान म्हाका दिसता आज जे डायरेक्शनान आमचो देश चल्ला, खंय कोणूच हिंदू मुस्लीम पळोवपाक चे हातून ना, खंयचो काँग्रेस बीजेपी म्हूण पळयना, पण सगळे मेळून जेन्ना पाकिस्तानाक विरोध करता आनी पाकिस्तानाक अद्दल शिकोवपाचे मुद्द्याचेर सगळे जाण जेन्ना ठाम आसा तेन्ना एक घटना जी आज गोंयान घडली ती म्हणल्यार आज सकाळीं आमी सडनली ब्रेकींग न्यूज पळयली कितलेशेच न्यूज चॅनलांचेर. ती म्हणल्यार तुमकां हांव वाचून दाखयता मुद्दम. ती ब्रेकींग न्यूज सामकी शॉकिंग ब्रेकींग न्यूज आसली की गोवन वार्ताचे तुमकां एक सांगता. काणकोणमध्ये अज्ञात व्यक्तींनी रस्त्यावर 2 ठिकाणी पाकिस्तानी झेंडे रंगवले. कृष्णा हॉटेलजवळ आणि छत्रपती शिवाजी महाराज पुतळ्याजवळ रस्त्यावर पाकिस्तानी ध्वज रंगवल्यामुळे खळबळ. एक बातमी प्रुडंटाचेर 2 Pakistani flags found printed on the road in Canacona by unidentified individuals, 1 near Chhatrapati Shivaji Maharaj statue at KTC bus stand and other at Chavdi Pansule junction. तिसरी न्यूज गोवा न्यूज हबाची. 2 Pakistani flags were discovered painted on the road in Canacona by unidentified individuals, 1 near the Chhatrapati Shivaji Maharaj statue at the KTC bus stand and other at the Chavdi Pansule junction. ही जेन्ना बातमी वाचल्यो की आमचे गोंयच्या रस्त्यांचेर पाकिस्तानाचे झेंडे सडनली कोणें पेंट केले म्हणून, तेन्ना तकलेक अशी सणसणी मारली. कित्याक देश आज युद्धस्थित परिस्थितीन जेन्ना उबो आसा, सबंद देशाची जनता जेन्ना एकठांय आसा, तेन्ना जर कोण आमचे देशाची राष्ट्रीय संपत्ती पब्लीक पयशांनी बांदलेली जी पब्लीक प्रॉपर्टी आसता, रस्तो हो पब्लीक प्रॉपर्टी, ताजेर जर दुस्मान देश आमचो पाकिस्तानाचो जर फ्लॅग जर कोण रंगयता जाल्यार ही सारकी सिरियस गजाल आसा आनी हांचेर एक्शन जावपाक जाय अशी म्हाका मनान दिसलें. त्या खातीर हांवें एक ट्वीट केली की मुख्यमंत्री Pramod Sawant, director general of police हाणें पुलिशेक विचारचें की अजून पर्यंत जे लोकांनी हे पाकिस्तानाचे झेंडे आमचे देशाचे संपत्तीचेर जे रस्त्यांचेर जे रंगयल्या हांचेर हांकां आयडेंटिफाय करून हांचेर एक्शन कित्याक घेवंक ना. आनी म्हजी ट्वीट सारकी क्लियर आसली, ती तुमकां हांव वाचून दाखयता. एक मिनीट. डॉक्टर प्रमोद सावंत, म्हजी ट्वीट ही. Doctor Pramod Sawant, DGP Goa, why has your Goa police still not identified and arrested those who painted Pakistani flags on the road in Canacona? This is failure of intelligence. The elements in love with Pakistan to create disturbance during this hour should be sent to Pakistan. म्हणल्यार म्हज्या ट्विटान हांवें कितें म्हणलां की अशे वेळार जर आमच्या रस्त्यांचेर जर पाकिस्तानाचे झेंडे सडनली दिसूंक लागले जाल्यार ही एक सारकी सिरियस गजाल. आनी अशे परिस्थितीन आमी जेन्ना आसा तेन्ना हाजेर इंटेलिजन्स फेलियर जाला, कित्याक अजून पर्यंत तांकां आयडेंटिफाय करूंक ना आनी तांकां धरूंक ना म्हणून. आनी म्हजी इंटेन्शन सामकें क्लियर आसलें, कित्याक इंडियेक रावन जर कोणाक पाकिस्तानाचो मोग दिसता जाल्यार तांचेर एक्शन जावप हें सामकें गरजेचें आसा आनी हें एक्शन जावपाकूच जाय. कित्याक आज जी ही परिस्थिती निर्माण जाल्या ताजे खातीर म्हाका दिसता असले देशद्रोही जे लोक आसता तेच रिस्पॉन्सिबल आसा. आनी अशें जाता आसतना एक शॉकिंग म्हाका गजाल दिसली, ती म्हणल्यार बीजेपीच्या IT सेलाचो तो गिरिराज पै वेर्णेकार म्हणून आसा, ताणें म्हजी ट्वीट जो न्यूज आयली ती ताणें घालता आसतना घाल्या, आपलो ताणें स्टेटमेंट इशू केला आनी तो थोड्या मिडियान कॅरी केला की why is Sunil Kavthankar crying over Pakistan flag on the road काय म्हणून, where it belongs, he wants Indians arrested for insulting Pakistan. आतां म्हाका एक कळना, जर गिरिराज पै जर कोण देशाचे संपत्तीचेर राष्ट्रीय संपत्तीचेर पाकिस्तानाचो फ्लॅग घालता ताका जर हांव विरोध करता ताजी मिरची गिरिराज पै वेर्णेकाराक कित्याक लागता? दुसरो म्हणल्यार हे जर फ्लॅग प्रोटेस्ट करपाक जर घाल्ले जाल्यार परमिशनां खंय आसा प्रोटेस्ट करपाची? आनी हे प्रोटेस्ट पाकिस्तानाच्या फ्लॅगाच्या विरोधान लिपून कित्याक कोणाक करूंक जाय आसले? कित्याक सगळ्यो बातमी आयल्या बाय सम अनआयडेंटिफायड इंडिव्हिज्युअल म्हणून. पाकिस्तानाचो फ्लॅग म्हणटा तो ओपनली जोडून प्रोटेस्ट जर करता पांयापना काडून तुडोवपाची गरज आसा. तो आमचे देशाचे संपत्तीचेर आनी राष्ट्रीय संपत्तीचेर पेंट करपाची ना, हे देशद्रोह्यांचें काम. जर आमचे दुस्मान देशाचो फ्लॅग जर आमचे राष्ट्रीय संपत्तीचेर जर पेंट करता हे देशद्रोही लोक आनी अशे देशद्रोह्यांचेर कारवाई करची म्हणून जेन्ना हांवें मागणी केल्या ताजेर बीजेपी गोवाचो IT सेलाचो गिरिराज पै वेर्णेकाराक जर मिरची लागल्या हाजे वयल्यान एक स्पश्ट जाता की हांकां आरएसएस जे बीजेपीचे आनी आरएसएसचे आयडियोलॉजीचे हे लोक आसा हांकां पाकिस्तानाचे ते आतंकवाद्या बद्दल कितलो प्रेम आसा तो हातूंच्यान दिसता. आनी जाय जाल्यार तुमी गुगल करून चॅक करा, पाकिस्तान बीजेपीच्या IT सेलाच्या मेंबराक लश्कर ए तोयबाचो LET जाका म्हणटा ताजो आतंकवादी म्हणून जम्मू एंड काश्मीराक अरेस्ट केल्लो. तसोच बीजेपीचे 2 मेंबरांक मध्य प्रदेश तांचेच सरकार आसले ISI जे पाकिस्तानाची इंटेलिजन्स एजन्सी आसा तांचे मेंबर म्हणून तांकां अरेस्ट केल्ले. अशे परिस्थितीन म्हाका दिसता हो गिरिराज पै वेर्णेकाराक जी मिरची लागल्या हांवें ते फ्लॅग पेंट केला तांचेर एक्शन घेवची म्हणून तातूंत क्लियर दिसता की होय बी एक ते हाजो स्लिपर सेलाचो पाकिस्तानाचे भाग आसा काय म्हणून. कित्याक आज तुमी मुद्दम पळया जो राज्याचो सभापती आसा रमेश तवडकर जो बीजेपीचोच लिडर ताणें स्वता आज काणकोणा PI complain दिल्या की जे लोकांनी हे फ्लॅग्स पेंट केल्या रस्त्याचेर तांचे एक्शन घेवचें म्हणून. जाल्यार म्हाका दिसता गिरिराज पै वेर्णेकार हे दिसांनी गरमेन भोंवता आसतलो, गरमी गोंयान खूब वाडल्या आनी वत ताका डायरेक्ट लागता आनी आमे बी चड खाल्लेल्यान कदाचित शुगर वाडल्या आनी वतान ताजी फ्यूज शॉर्ट जाला म्हणून ताका कितें म्हणटा आपूण कितें उलयता तें कळना. कित्याक म्हजो म्हणपाचो अर्थ क्लियर आसलो की जर हांगा जर रावून इंडियेक कोण पाकिस्तानाचे जर बद्दल मोग इतलो आसा की देशाचे संपत्ती रस्त्यांचेर जर फ्लॅग पेंट करता तांचेर एक्शन घेवचें म्हणून आनी तो गिरिराज कितें वेगळोच मुद्दो भटकोवपाक पळयता की हांवें कोण प्रोटेस्टर प्रोटेस्ट खंय केला रे आनी लिपून कित्याक इंडियेक आसतना पाकिस्तानाच्या अगेन्स्ट लिपून प्रोटेस्ट करचें पडटा. इतलें दुर्दैव तुमचें. बीजेपीचो लिडर आनी गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचो स्पिकर रमेश तवडकारांनी काणकोणा पुलिशेक